आज आमी करूया वांगा कॅप्सिकम तोणाक। तुमकां जर सदांचे तोणाक खाऊन वाज आयला तर आता आमी मातशें डिफरंट अशें करूया। ताका आमी दिवया कॅप्सिकमाचो फ्लेवर, पूण कॅप्सिकम मातशें उग्र लागता तर ते थोडे प्रमाणात ऍड करपाचें। हे तोणाक करपाक आमकां लागतात वांयगी, कॅप्सिकम, बटाटा, टोमॅटो, कांदा आनी नाल्ल। तर हे जे तोणाक आसा ते आमी 2 स्टेप्सांनी करूया। कांदो आमी तळसुया आनी ताजेर सगळ्यो भाजयो उदक घालून आमी शिजोवया आनी ताका आमी वांटप ऍड करूया। वांटप करपाक आमकां जाय नाल्ल, कोथमिऱ्यो, मिरी, लवंगां आनी तिखी। तर हे मसाले आमी पयली थोडेशे तेल घालून भाजया आनी मागीर आमी ते मिक्सर करून तेजे वांटप करूया। तर आता हांवें थोडे तेल घाला आनी म्हजे मसाले घालता आनी मातशें भाजता। चार मिरी घेतल्या, 4 लवंगां, थोडीशी तिखी आनी 1 चमचा मिरयो। आता हांव तातूंत म्हजो नाल्ल ऍड करता। आता हे ब्राउनिश जाई पर्यंत आमी भाजया। ती आमटाण घालून हांव हे मिक्सराक वांटप करता। आता हांवें कायलींक तेल घाला आनी म्हजो कांदो आसा तो हांव तळसून घेता। हांवें सगळ्यो भाजयो कट केल्यात। आता टोमॅटो हांवें एकूच घेतला, नाल्यार तोंडाक आंबट जाता। कॅप्सिकम हांवें थोडो घेतला, नाल्यार ताजो उग्र वास येता। आनी बटाटा हांवें पयली चिरून हांवें तो उदकाक घालून दवरल्या, नाजाल्यार ती काळपट पडटात। बटाटा हांवें पुसून घेतल्या, ऍड केल्या। आता हांव म्हज्यो बाकीच्यो भाजयो सगळ्यो ऍड करता। कॅप्सिकम शिजपाक चड वेळ लागना, तर सगळ्यो भाजयो शिजल्या नंतर हांव हे कॅप्सिकम ऍड करतले। आता हांव तातूंत घालता गरम उदक, हळद, 1 चमचो हळद, 1 चमचो मिरसांगे पिठो, आणि हे झाकून दवरता। आता तुम्ही पळोवंक शकतात म्हजे बटाट शिजला, म्हणजे बाकीच्योय भाजयो म्हज्यो शिजतल्यो, पूण हांव हे चडय शिजयना कारण म्हाका वांटप घालून आनी शिजोवपाक जाय। तर ह्या स्टेपाचेर हांव ऍड करता म्हजे कॅप्सिकम, कित्याक म्हाका ताजो फ्लेवर येवपाक जाय म्हज्या तोणाकान। आता हांव ऍड करता थोडेशे गोड। तुमकां नाका जाल्यार तुम्ही ही स्टेप अवॉइड करू शकता। थोडेशे उदक घालून हांवें म्हजें वांटप केलां, तें हांव म्हज्या वेजिसाक ऍड करता। आता हांव झाकण घालता आनी 5 मिनटां शिजयता। थोडेशे शिजल्या नंतर हांव ऍड करता मीठ। पाच मिनटां नंतर म्हजें हें तोणाक शिजलां, पळोवंक शकतात सगळ्यो भाजयो प्रॉपर कूक जाल्यात। हें तर म्हजें वेजिटेबल सालसा जालां। तर तुम्ही ही रेसिपी ट्राय करून पळयात। रेसिपी हांवें डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत दिल्ली आसा। तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो तर लायक, शेअर, कमेंट, सबस्क्राइब करात। थँक यू।